सबंद दिसाक तुमच्या कदंबाची हांगा ह्यो ज्यो सिटीन भोंवपाच्यो आसता त्यो कितल्यो बशी आसता? आमच्या रुटाच्या एक रुटाक तीन आसता, चार आसता, अशें आसता. टोटल आमची एक 10 कंटिन्यू ह्या लायनीन आसा अशें बी कांय ना? 10 म्हणल्यार एक रुटाक आसता चार चार, तीन तीन, चार चार बशी आसता. आसा सबंद सिटी म्हणजे स्मार्ट सिटीन तुमी भोंवता, बरोबर? स्मार्ट सिटी भोंवता. कंडक्टर वेगळो आसा, ड्रायव्हर वेगळो आसा, म्हणजे कंडक्टर आसा तुमच्या बशीन? अजून येवंक ना कंडक्टर, येवपाचो. तूं पयशे कोण घेता? लोकांचे पयशे कोण घेता? कंडक्टर घेतो. कंडक्टर घेता. पण आसता न्हू ह्या बशी, ह्या बशी बी आसता न्ही? म्हाका एक सांग, आमकां असो एक न्यूज मेळ्ळो आसा की हातून चेडवां बिडवां आसता आनी बशीन तुमच्या लोक कमी आसता, चेडवां बिडवां आसता, ते कंडक्टर खंय हात लावन उलयतात खंय आनी कमेंट्स मारता खंय. तुका अशें कितें आयकून येयलां? ते आमी काय ते ना. पण तूं ड्रायव्हर आसता, तुजें लक्ष आसूंक जाय, कित्याक लोकांक लोक फाटल्यान थोडेच जर ना, सगळं कॅमेरा बी सगळें न्हू मॅडम. खंय आसा कॅमेरा? हय, कॅमेरा तो आसा. कॅमेरा आसा तो कसो आहा तो असो फाटल्यान फाटल्यान आहा, फुडल्यान आहा कॅमेरा आहा. बरें, कॅमेरासून सगळें दिश्टी पडटा तुका. आनी तुजें लक्ष तशें फाटल्यान आसा जाल्यार तुजें लक्ष आसूंक जायना? आमच्या हो लक्ष- कॅमेरा ऑन आसा? हय, on आसा. का दापून दवरता? ना, ऑन आसा. कोण ऑन ऑफ कोण करता? ना, ऑफ ना, ते आमच्या ऑन आसता. रिकॉर्डिंग जाता ती, रिकॉर्डिंग जाता तेची. हय हय, रिकॉर्डिंग. हय, रिकॉर्डिंग जाता. रिकॉर्डिंग सगळें आसा? हय हय. कोणाक हात लायता, कितें लायता? कित्याक म्हजे कडेन एक कंप्लेन अशी येयल्या की एक 14 वर्साची चेडवां कंडक्टर खंय, म्हणजे तो मातसो 30 35 40 कडेन बी आसूंक शकता खंय, आनी तेणें तो तें चेडूं घरा कडेन वचून रडटा आनी त्या आवयक सांगता आपूण त्या बशींनी वचना म्हणून. सरकारान ही सुविधा केल्या बरे भशेन लोकांक भोंवपाक सिटीन, स्मार्ट सिटीन अडचण जावपाक जायना, रिक्षा बिक्षाच्यो हेतून नाका, सिनियर सिटीजन आसा तांकां लागून बरी सुविधा ही सरकारान केल्या. पूण आमकां जेन्ना अशी कंप्लेन येता एका चेडवाची की कंडक्टर आसा तो हात लायता, कॉमेंट्स मारता, जाल्यार दुख्ख दिसता. म्हणून आमचे म्हणून आमी आज मुद्दम ह्या बशीन येयल्या, कारण तें आसा की लोकांची जर सुविधा तुमी बरी करता जाल्यार ते कंडक्टराक, ते ड्रायव्हराक वॉर्निंग दियात की अशें कोणा भुरग्याक बिरग्याक तुमी हात लावप ना, बॅड टच, रेड म्हणजे बरे वायर वायट कितें आसा ते भुरग्यांक हरशीं शिकतात. ते भुरगे चेडवान सरळ बसी घेवपाचें बंद केलें. हांवें सांगलें तशें करून उपयोग ना. अरे, एक सुविधा जर सरकारान बरी दिल्या जाल्यार एक कंडक्टर ड्रायव्हर अशी वाट लायतले. कित्याक एक तर पयलीं म्हणजे हांगासर हें आसना, लोक कमी भोंवतात, लोकांक ह्या बशीची अजून बरी म्हायती ना. लोकांक दिसता हे स्मार्ट ते जाणटी कोण आसा पळय, सिनियर सिटीजन, तांकांच आसा, आमकां ना. ही आमच्या कॉलनीन वयतली का ना, ही आमच्या बस स्टँडार वयतली का, असो दुबाव आसता. म्हणून हेजेर चडपाक लोक मातशे फाटीं फुडें रावता. आमचे मागणें आसा, कदंबाचे चेअरमॅन आसा पळय आमचे आमदार हेचे नावेलीचे, तेंचे कडेन मागणें आसा की बाबा हांगासर मातशे तुजे कंडक्टर ड्रायव्हर आसा तांकां सांबाळून राव म्हणून सांग. कित्याक जाल्यार ते कोण तरी एकले चेडवाची आज एक कंप्लेन येयली आमकां की हे बशीन तो मुद्दम कंडक्टर खंय हात लायता आनी पयशे मागतना फकाणां करता खंय, उलयता खंय. 14 इयर्स ओल्ड चेडूं तें बरें दिसना. हें सगळें अशें तुमी कॅमेरा बिमेरा आसा म्हणून सांगता, हे कॅमेरा बंद आसा का चालू आसा, तुमचें लक्ष आसा का ना? कित्याक इतलें सगळें सरकाराच्या माथ्यार हें आसता की प्रत्येक हें पळोवपाक कोणी तुमी दवरला का ना तें खबर ना. हे हांगासर नाका जाल्ले काण जाताले, फाल्यां कदंबाचें नांव पिड्ड्यार. आनी तुमी ड्रायव्हर कंडक्टर दवरले ते सगळे भायले आसा, गोंयचे कोण दिश्टी पडना, म्हणून आमकां दुबाव मारता. आनी पुलीस स्टेशना कंप्लेन फुडल्या केन्ना आयली? कंप्लेन केन्ना आयली तुमकां? कंप्लेन आमकां येयली बरें एक 8 दीस पयलीं कंप्लेन ती. तेणें आवय बापायक सांगलें आनी आपूण तेका लागून त्या बशीन वचना म्हणपालें. सुविधा बरी आसा, पण हे असले जर कांड जाता, बस खंय खंय बसून एसीच्या हितून कोण हेतून भितूर सरना, त्या भुरग्याक कितें केलें जाल्यार कोण जबाबदार? कोणी कंप्लेन आता केल्या पळय ती व्हडली चेडवां. कंप्लेन न्हू गो, व्हडली कंप्लेन न्ही. व्हडली चेडवान कंप्लेन आपल्या पण चेडूं कितें म्हणटा की आपूण त्या बशीनूच वचना म्हणून, हे बशीनूच आपूण वचना म्हणून अशें. व्हडली कंप्लेन ही, खरें म्हणजे लक्ष एक घालूंक जाय. मिनिट करा आता. हॅलो, इकडे बघा. एक- एक इकडे बघा तुम्ही, इकडे बघा. हे तुम्ही हे बसीचो ड्रायव्हर? ना ना, ड्रायव्हर हांगा आसा. मग आता इतलो वगत हिंगा बस पार्क केलेली विदाउट ड्रायव्हर, तुम्ही रस्त्यार मोदें बस पार्क करपाक तुमकां परमिशन बा आहा? ना, आमच्या आमकां तो ड्रायव्हर आतां गाडी ब्रेकडावन जाल्या म्हणून ताका लागून. खंयची गाडी ब्रेकडावन जाल्या? ती फुडली गाडी ब्रेकडावन आसा. फुडली गाडी ब्रेकडावन म्हणल्यार ती आतांच गाडी येयल्या मरे हय. तिका. ताका लागून म्हाका फोन येयलो म्हणून हांव गाडी घेवन येयलो. आतां ब्रेकडावन जाली म्हणून आतां ही गाडी आतांच म्हणटालो तूं ड्रायव्हर न्हू म्हणून, आतां म्हणटालो तूं गाडी घेवन येयलो. ना ना, हांव ड्रायव्हरूच. हा. ड्रायव्हरूच हांव. गाडी चेंज करपाक. गाडी चेंज करपाक, ती गाडी ब्रेकडावन जाली म्हणून ती गाडी दिवपाक येयलो हांव. खंयची गाडी आतां ब्रेकडावन जाल्या? ही ती फुडली. फुडली गाडी ब्रेक डावन जाली पूण फुडली गाडी आतांच येयल्या थिंगा. आता येईल म्हणजे ते आता रोडाक आता मेंटेनन्साक व्हरूंक जाय गाडी. तूं ही दितलो, ही दितलो आनी ती व्हरतलो. हय, ही दितलो आनी ताका ड्रायव्हर येयलो. हा? हो, सारकें. पूण आतां हे गाडी कंडक्टर आहा. हा, कंडक्टर येयलो तो. ना, तुम्ही आतां ड्रायव्हर ना, एक जोडी कंडक्टर ना, आनी बस अशी रस्त्यार मदेंच दवरपाची ना, तुमची. मदीं दवरूंक ना, सायडीक आहा. सायडीक हिंगा पार्किंग आहा बसीक. आतां पार्किंग त्या रस्त्यार दवरले जाल्यार मागीर ते block- आतां येऊ जाल्यार रस्त्यारूच आहा न्हू, नो पार्किंगाचेर. गाडयो ब्लॉक जाता म्हणून आमी हांगा हाडून सायडीक आझाद मैदाना कडेन पार्क करता गाडयो. दुसरी गजाल एक आसा, हांगा खरें म्हणजे जाल्यार टू व्हिलरूच पुलीस स्टेशनाच्या समोर, हेडक्वॉर्टरच्या फुडें सगळे टू व्हिलर आसा. ह्या टू व्हिलरा शिवाय दुसऱ्या हांगासर खंयचे पार्किंग नाका. आमी एकदां केन्ना तरी कार सुद्दां घेवन येत जाल्यार पुलीस येवन तालाव मारता ताका आनी मागीर आमची गाडी आमी वयतले रे आतां अशें म्हटल्यार मागीर ओगी रावता. पूण आतां येद्यो व्हडल्यो बशी येता काय न्हू, म्हणल्यार 3-4 म्हयने जाले हांगा पार्किंग करता. ना जाल्यार तांकां तरी पार्किंग म्हणून हांगा घालून दवरा न्ही. टायम टू टायम ती बस येयली की तांकां इल्लो जागो दिया आनी हांगा बस सिटी बस म्हणून एक पार्किंग दवर आनी तांकां त्याच जाग्यार दवरूंक जाय. हो सबंद रोड ब्लॉक उरता ना, मॅडम, आनी हेतून जे काण जाता पळय ते मातशें ताका लागून हांव ह्या बशीन येयलें. हांव त्या चल बरें मॅडम. आमच्या आमदाराक सांगूंक सोदता, जो चेअरमॅन आहा ताका हांव सांगूंक म्हजें सोदता. नांव चिदानंद बोरसे. तुम्ही खंयच्या गांवान? आमी आसगांवचे. हा, आसगांव. आसागांवचे. महाराष्ट्र. महाराष्ट्र. महाराष्ट्र आसा. महाराष्ट्र आसागांव. आसूं रे, खंयसून आसूं, पण कितें म्हूण सांगता हांव की भितूर हांगासर हेतून भुरग्यांक चेडवांक तिकीट घेतना जर असले नाका जाल्ले करता जाल्यार मागीर कितें करपाचें? कितेंय जावंक शकता. सिटीन भोंवता भोंवता कितें जर चेडवांक केलें मागीर कंप्लेन करूंक ना. ना, तुमी कॅमेरा दवरला, बरी गजाल, कॅमेरा दवरला तुमी, पण भितून कितें जावचें ना कित्या वरसून आज ते चेडवान हें केलें, फाल्यां आनीक कोणें करतलें. असल्यांनी तुमी स्मार्ट सिटीचो दवरून सुद्दां तुमचो फायदो ना कशें. हा, ती बस भितूरल्यान दिल्ली तुमकां खबर आहा न्हू, नरभया कशें कांड जालें ते गांवान भोंवन भोंवन ते चेडवाक कशा रितीन हें केलें, तशें बी जावंक जाय काय कितें? आमी सावधान करूंक सोदता चेअरमॅनाक, आमच्या दाबेलीच्या आमदाराक आमी सावधान करूंक सोदता की बाबा हें अशें जाता तेन्ना कोण दवरता पळय कंडक्टर बिंडक्टर, आमकां हे गोंयांत कदमाचें नांव पिड्ड्यार नाका आनी आमच्या गोंयचेंय नांव पिड्ड्यार नाका. दादा, तुवें व्हिडिओ कॅमेरा क्लिप मागतले तेजे कडेन अशें जाला. मागूंक जाय खरें म्हणून जाल्यार की Late चेडवान कित्याक केलें एक्झॅक्ट कितें? डेट सांगूंक जाय न्हू, त्या डेटी प्रमाणे आमच्यान मागूंक जाता. हांव तेज्या आवय बापायक सांगतलें की बाबा तूं ते खंयची डेट ती हें कर आनी हें माग म्हणून. तुजे कडेन येवन 8 दीस जाले पळय, 8 दिसा उपरांत ती फुटेज उरतली कशी दिसता तुका? पळय, वन डे जर दवरला जाय जाल्यार ती फुटेज मेळची ना. ते न्हू, आतां 8 दीस तुवें वेस्ट केले मगो. 8 दीस वेस्ट केले. अरे, 8 दिसां पयलीं जावंक जाय आसलें म्हाका आनी म्हाका खरें म्हणून जाल्यार टायमूय मेळोंक जाय न्ही हांगा येवन उलोवपाक. मेजर न्ही केस व्हडली. मेजर, सामकी सिरियस मॅटर हें. मायनर सेक्शुअल हॅरेसमेंट जाता. हय, सिरियस मॅटर हे. बशींनी हे नरभया आमचे दिल्ली जाल्ले त्या भशेन जातले हे. हा, कितें हे कसले लोकांक हाडून दवरता आनी कितेंय करता. आता तुमचें म्हणणें कितें, बसींचेर सेफ्टी चड हें करपाक जाय? सेफ्टी हे करपाक, सेफ्टी दवरपाक जाय. कॅमेराचो तेंच्यांनी सेफ्टी दवरला, कंडक्टर पण आसा तो म्हणटा तो. डेली डेली तो हे जाता का म्हयन्या उपरांत ते म्हयनो जालो तरी तेजी हे मेळटले, क्लिप मेळटले का ना तें पळोवपाक जाय. कंडक्टर जाय म्हणटा तुमी बसीन? हा. कंडक्टर जाय म्हणटा तूं? कंडक्टर कितें म्हणटा तूं? बसीन जाय म्हणटा. कंडक्टर आसाच. कंडक्टर, कंडक्टरानूच केलें न्हू तें कर्म. कंडक्टरान चेडवाक हात लायले, तेच तर हें आसा. कित्याक तेका हात लावंक जाय चेडवाक? इस्कोलाची भुरगीं कळना तुका निर्लज्ज त्याक की चेडवांक हात बीत लावप, बायलांक हात लावप, कायदो कितें आहा तो खबर ना. म्हाका फुड्यान मेळत आनी चेडवान जात हो हांगाच गुड्डयता तेका, कसो मारतले पळय.